National Democratic Alliance legislators slammed the Congress for its failure to give good governance while in power for so long. Chief Minister Pramod Sawant said that BJP is serious with Goa and its issues which will be resolved soon. The alliance member expressed their point of view. 70 वर्सां उपरांत ते लोकांक न्याय दिवपाची भाशा करपाक लागल्या. 70 वर्सां उपरांत आमी खंय तरी न्याय दितले हे ते परत परत सांगतात. म्हाका दिसता ते स्वता जेन्ना सत्तेर आसले तेन्ना केन्नाच तांकां न्याय दिवपाक जमलो ना, म्हणून ते आतां सुशासनाच्यो गजाली आनी स्वाभिमानाच्यो गजाली आतां करपाक लागल्या. Partner, it becomes our duty to be together and ensure that the candidate Shripad Bhau representing the BJP gets elected with a huge margin. 2017 हो सरकार बरोबर मनोहरभाई एज अ रक्षा मंत्री आशिल्लो ताका सकयल हांगा आपोवन आमी मुख्यमंत्री जावपाचो ताका आमी एक इन्विटेशन दिलें आनी ऑन दॅट बेज आय थिंक वी ऑल केम टुगेदर विथ वन एजेंडा ऑफ डेव्हलपमेंट एंड वन व्हेरी इम्पॉर्टंट एजेंडा ऑफ स्टेबिलिटी मार्जीन टू श्रीपाद भाऊ. ह्यो सगळ्यो गजाली वता आसतना एकूच आसा की एज वी टेक दीस थिंग्स अहेड आय वूड ओनली से दॅट we are all working together and we will ensure that whatever needs to be done for Shripad Bhau to be winning in the North Goa, that will be taken ahead so that he wins with a bigger margin than what he won last time. जर साकार जर करतलो जाल्यार म्हाका दिसता आज भारतीय जनता पक्षान जे उमेदवार आमच्या रिंगणान दवरलेले आसात तांकां भरघोस मतांनी निवडून दिवचे अशें समस्त उत्तर गोंयचे जे मतदार जे आसात त्या मतदारां कडेन हांव मागतां आनी एक आत्मविश्वास आसा की सबंद उत्तर गोंयचे लोक आमच्या भाऊ फाटल्यान रावन संत स्वभावाचे मनमिळावू आनी कसलेच हेवे दावे न बाळगता आपूण लोकां खातीर झडटा अशे तरेचे गेली 20 वर्सां तांणी आज दाखोवन दिल्लें आसा. Video journalist Sanjay Manoli from Panjim for HCN.